नाकेरीच्या दारुगळो साठोवन दवरपाच्या गुदावांत स्फोट जावपा फाटले कारण अजून उक्ताडार येवंक ना। सोद घेवपाचे यत्न चालूच आसात। ताजोच भाग म्हण आयज थंय IFBची टीम पावली। पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट। आज आमी आसात ते नाकेरी आसात आनीक नाकेरी जो ब्लास्ट जाल्लो आनीक ज्या गुदामाक उजो लागलो दारुगोळा साठोवन दवरपाच्या ह्या जाग्यार आसा आनी हांगा आज IFBची टीम जी आसा ही हांगा आज पावले कडेन आसा आनीक ही IFBची टीम जी आसा ही कंपनीची टीम आसा जी दारुगोळा तयार करतात आनी ती हांगा आज पावले कडेन आसा। त्याच बरोबर ह्यो जो इन्सिडेंट आसा हो 20 तारखेर रातचो जाल्लो आनीक हेजे खातीर सगळी ज्यो घडामोडी आसात ह्यो हेजे मुखार घडपा लागल्यो आनी मागीर फक्त एक हें आसा जेन्ना आमी ह्या ऑथॉरिटी कडेन विचारपाचो प्रयत्न केलो त्या टायमार आमकां वर्बली उलयता एक सांगलें की दिसान इतली गरमी आसतना हेका कांय जालें ना, हो रातीन जावपाचें कारण कितें हेंच आमकां आमी सोदूं पडले कडेन आसात। कित्याक एक्चुली हो जो कितें आसा उजो लागपाचो प्रयत्न जो आसा हो दिसान जावपाक जाय आसलो, तो रातीन इतले थंड हेजेर कसो लागलो म्हूण तो कळना। आतां ते म्हणटात की आमचे दुसरे तरेन आमी पळयतात की आनी कितें कारण आसतलें ह्या उजो लागपाक आनी हो ब्लास्ट जावपाक दारुगोळाचो। कित्याक ते जे बंकर्स तेणी बांदले कडेन ते 6 फूट भितर आसात आनी 6 फूट इतली भितर आसून सुद्दां ह्यो कसो उजो लागलो हेच तांकां कळना। आज ती टीम येयल्या, त्या टिमी कडेन उलयता आसतना आमकां वर्बली एक इंटिमेशन तेणी दिले कडेन आसा आनीक आमी हेजे शोध लायतले म्हूण सांगूं आसता। हांगा जाय तशी कार्डां आसतलीं, ती कार्डां सोदपाचें काम कोणाचें? तें काम पुलिसेचें। ह्या जी ऑथॉरिटी आसा ह्या ऑथॉरिटीचें काम आसा आनी त्या ऑथॉरिटीन हें पळोवपा जाय। हांगा लूज सोडून हांगा जायना, कित्याक हो तेजे कुशीक आनी एक जो हें आसा गुदाम आसा जो बंकर्स म्हणटा ते तो आसा, तोयी भरलो आसा आनी तो डेप्टी कलेक्टर केपी आसा हेणें पयर सिली केले कडेन आसा। म्हणटरेक केन्ना थंय कितें जायत कांयच सांगयना। आज थंय फायर ब्रिगेडीची टीम जी आसा तीय थंय आसात, जे कुंकळची पुलीस आसात तेय थंयच आसात। आतां कितलेशे दीस जाले, आतां हे थंय कितले दीस उरतले म्हूण तें सांगपाक जायना। म्हणूनच लोकां मदीं भंय पडले कडेन आसा। तेणी कलेक्टरा सुद्दां आतां वेगळी कंप्लेन पयर एक कंप्लेन दिल्ले कडेन आसा। ती स्थानीक पंचायत आसा बेतूल पंचायत, हेणी एक कंप्लेन दिल्ले कडेन आतां पळोवया केन्ना म्हणल्यार हेजी इन्वेस्टिगेशन जाता काय ही केस परती त्याच बंकर्सां भितर वयता ही पळोवची पडटली। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत आनी मुजेफ शेख।